आनी तुमगेल सकडाल च्या धरली की च्या जावन आसता बा वेळ सुमार जाले. मिगेल च्या धरले च्या पिवन भायर एक गडी बसया म्हूण गेलेली. 5 मिनटां वयर बसया जायनी थंय जोर पावस हिवर पुरा मारता ताका हांव हांग घेवन बसली. हो आज भारी वग्गी घरा आयली ती मैना तेनी वे मैना थोटलान तू आसू गो कसं की एक रमणे सुस्तू मारती आंग पुरा दुखी. मी गेला वस्ते पळोवन मैना तनाची घरा वसना आणि थोड्या वेळान तो हांवें बागील घालून येता म्हणलेलो. पावस नाही गो आता तितले कसं न्ही व्यार ना आणि एक थोडे वेळ पळयता मागीर हांवें बागील घालून येता म्हणलेलो. हांव येतना एक चारी पियावा भजो आनी चट्टंबडो आसिल इडली पुरा घेवन येईल गो. हा मिगेल दुखून तुमकां येईल की म्हण. हय गो कितले म्हळ्यार तूं मिगेल अर्धांगी नव्हे तशें जावन तुका येयल ताप म्हाकाय आयले. हा बाबाजी घरा आसवे बारी खुशी जाली म्हाका. हो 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 गुल्ला यो गो यो गो हांगा पयस गो. आनी हळे मा कशीस गो म्हाका तुगेल वयर भारी कोप आयला गो. त्या पुरा पयसून उलयत गो गुल्ला तिगे लागीं जाग ना हांग यो हांगा जाग आसा पळय हांगा पयस. गुला हांगा बैस गो यो. ओ थंय बसली गो तूं बा काय इकटान बस पशी हांगा बसयत आशिल्लें न्ही गो. इतें तुमगेल तोंड चिकी दंपून घेतला लायक आशिल की म्हण मीस म्हळ्यार एक नमने हाय नशी जाल्ला ते उपतच पळय ती चिके समकोन घे ती. अप्रूपाक आमगेल गुल्ल येयली न्ही गो तिका पळोवन खुशी जाली मारयती त्या पळोवन तुका पोट्टा उच्चयल की म्हण पळ गो गुल्ला. हा वयल तुका खुशी जाला म्हूण तुगेल तोंड पळयल्यार कळटा बाबाजी. जाल्यार होळे मन सांगील म्हणके ते मीसच पळय तशी वाड्डोंक घेतला मू तूं ते चंद दिसना. हो होय गो गुल्ला मिगेल मीस तुका चंद दिसना वे आईच कान घेताय तें. था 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 बाबाजी मीस कान घेतला तुगेल तोंड पळोवचें जायना. हांव सांगील तशी न्ही चिके हदद व्हरून घे म्हणून म्हाका दिसता तूं नॉर्मल तोंडान तूं सम दिसता म्हणून. होय वे दायत गो दायत गो तूं आयल खुशेरी मिगेल मीस एक नमने नविलीना नर्तना केलेल गो. तुमगेल मीसे नर्थना प्रोग्राम कडे दवर घेवया आज सद्याक मीसे मडचून दवर घेती ते. अय्यप्पा हिगेल सावास नाका मिगेल मीस तिरपुंगल्ल री गल्ली कडेरी. म्हाका तुगेल वयर भारी कोप आयल गो हळेमा हांग येवच्याक नज म्हूण लेखिलें जाल्यार भावाजी लुडगास कोण घेवन आयलें हांव मिगेल पुण्याक भावाजी हांगा आसा. अयो होय गो गुल्ला मिगेल हळेमान तुका कोप हाडोच काम कसन केलं गो. तुका कोप येवत तसलं काम हांव कसन केलं गो गुल्ला. आनी तूं केलेलें काम सम गो हळेमा. आ तुम्ही संसार समेत गोंया वचून आयली ती म्हाका आनी मिगेल बामणाक आप्पन हरका म्हूण तुका दिसिलें ना नवे. हो तुका सोडून गेली म्हूण कोप वे मारयती आमी वचत म्हूण आमकां गोत नासील गो. अचानक दोन पुर्ती सट्ट जाल गो वचून आयली ती गोंय कांय भारी दूर आसवे तांवें तुका फारीन अपरा वचून आयिल्लें का आरामार वचून येवयत गो तुमी. तुमकां बामण बायलांक दोगांक वचून येवच्याक बोर जात जाल्यार हांव येता गो म्हाका थंय वाट पुरा सदां कळटा पयर वचून आयिल्लें नव्हे पुरो उडगास आसा गो हांव आपोवन व्हरता तुमकां. हा हे भारी लायक आयडिया बाबाजी. आनी एक पंता तूं हळेमा हांव हन्नी कोर न्हू वटू वचून येवया बीचांत आनी गम्मत खेळया. हे चेडवांक नातरांक प्रापन व्हेल्यार आमकां गम्मत करचें जायना. आमगेल हळेमा बीचांत आनी खेळना गो गुल्ला तिका कसं नसलेली देवस्थान हेकड तेकड भोंवची म्हळ्यार सई उदकान तूं पांय दवरना म्हणटा गो ती. ती नाका बा बिचांनी. होळे मग समुद्र उदकान पाय दवरची इश्ट नावे भारी लायक दल मु बाबाजी. मी गेले हंगेले तुगेले बॅग होण पुरा रक्षे की जन दल्ले मु. आम्ही 3 जण गम्मत करूया. मिगेल बामून थोडे दूर मात्र येता मुखार मुखार आनी याना भारी भित्ता ती. हांव आनी तूं मुखार वचचे येता बा. हो अंग दुखवे बाबाजी पैरांनी भोवून येईल निमित्त दिसता नव्हे. समची अंग परत त्या लावन हुन हुन नावका बाबाजी. ना बा अंग दुखी ना गो. शी चिकेची मात्ते दुखी म्हणले मिगेल पुतान घरा वच म्हण पेटोवन दिल्ले. ना बा तश कसं सुस्त ना म्हाका. आनी चिक्की तवळ म्हणली ती म्हाका भारी सुस्तू मिगेल अवस्था पळोवन मैनातन घरा वच म्हणले प्रमाण सांगली तुम्ही. त्या तश नाही गो हळेमा. जोर पावस नव्हे चिकेची कन्नाक ताळेक दुखीशी जाल्ली गो. तशी जावन मैनातन घरा वच म्हणले आनी थोड्या वेळान तूं तोय येता बा. तश जावन आयले आई लायक जाल्ले म्हाका गुल्लला गुल्लोचे जाल पळय. हो होय वे तशी म्हळ्यार गुल्लान भितर येईल म्हणकी तुमगेले सुस्तू दुखी पुरा भायर गेल्ले. आता गुल्ला घरा वतरी ते पुरा वापस येतात की म्हणून तुम्ही कसं नेच्छन काणकत म्हणता. हांव तुमका सम्म करता दैतवे. आणि भावाजी बीचांत आनी गम्मत केल्ली दिसता नव्हे. होय गो बारी गम्मत आली म्हाका बिचांत तो. हळे मा उदका देंवनी गो आम्ही पुरा गम्मत खेळली ती. आनी कसन खबर गो तसवे गुल्ला ती एकली बायल मनीस माराय ती मागशीच्यान पळोवच्याक तुगेल म्हणकीच गो. तुगेल्या काय एक बण्ण गोरी जायत की म्हण. मिगेला काय एक बण्ण गोरी वे. तशी नाही गो एक अंदाजान सांगील हांवें. ना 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 तुगेल्या एक बण्ण काळ गो ती चिके काळसली तुगेल पशी. मागशीच्यान पळोवच्याक तुगेल म्हणकीच गो तुगेल म्हणकीच अशी फांती घालून घेतलेली. हांव तूंची म्हण लेखू न्हू तुगेल मागशी मागशी गेल्ली गो. ती मुखार मुखार वतस हांव तूं म्हण लेखू न्हू मागशी मागशी येतस. मागीर एक पंत ती घुली पळे भिवन हेकड धांवन येयल गो हांव. ओ सो फनी भावाजी तूं म्हाका कितले मिस करून घेतशील म्हण हांतू कळ्ळी म्हाका. म्हाका आयकून भारी खुशी जालें. तुका पुणी मिगेल उडगास आशिल्ले नव्हे. Thank you thank you so much बाबाजी. होय गो गुल्ला बीचांत तूं म्हाका तुगेले उडगास गो. ही होळे म्हण तूं उदकांत पांय दवरना म्हणटा. थंय पुरा जन जोडी जोडी खेळटना म्हाका कितले बेजार जाता आशिल्ले गो तसवे. तूं पुणी आशिल्लें जाल्यार म्हाका एक संगातीक जाता आशिल्लें. इथे गुल्ला लट्टो सद्द बाबाजी वरे येता तें उडगासच नव्हे. हळे मा मिगेल बामूण तुगेल भाव म्हळ्यार इच्छुकी ना गो. तुगेल म्हणके करतात गो उदकान पांय म्हणजे दवरना ती. तान्नी वरे बीचांत आनी खेळटले न्ही बा. म्हाका बाबाजी लट्टो गम्मत आशिल्लें कसंग करचें. आनी एक पंता आमी चारी जण वच्या गो गम्मत कोरया. तूं सांगील म्हणके पूत सून नात्र आसल्यार आमकां गम्मत करचें जायना. आमीच आसल्यार पळय गम्मत करूं येत. इथे पयर इतले गोंया वचून येईल नव्हे आमी. आनी सद्या म्हणटा खंय वचना. वतना हांव तुमी पुरा बिचान गम्मत खेळया दैतवे. हा तूं बिचांत खेळची वे. हो बाबाजी आमी पुरा उल्लेल पळोवन होळे म्हाका भारी आश जाल्ली की म्हण. हय हय म्हाका भारी आश जाल्ला मिगेल बामणाक बिचान पडोक म्हण. हा गोंया वता ते पुरा पळोवया. आतां सद्याक हांव घरा वता, येवन सुमार वेळ जाल्ले येता. थोडे वेळ बैस गो गुल्ला. तिक घरान तू तिगेल बामूण राखता तुमगेल म्हणकी नाही आमगेल सद्द बाबाजी. ताका बायल म्हळ्यार भारी प्रीती न्ही गो गुल्ला? होय गो होय गो हळेमा, मिगेल बामणाक हांव म्हळ्यार भारी प्रीती गो. येता इतें आनी एक पंता आमी मस्त वेळ बैसून उलोवया. येता बाय. येत गो गुल्ला, हांव थंय ते सोडचे येवचें तुका. ओ नक्क भवजी, thanks, thank you so much. मिगेल वे तो कितले प्रीती, म्हाका भारी खुशी जाता बाबाजी. जागृती गुल्ला. हां दायत गो हळेमा, वचून येता. बाय बाबाजी. गम्मत जालें न्ही गो हळेमा. अंग दोकी म्हूण घरा येवन गुलाबी पळेल कुडले तुमगेल नकळती लवतारो नवे तिका पळेल कुडले ते मीसे नवीन नर्तना नवीन नर्तना करतवे चिरपून दवरता. अय्यो अय्यो सोड गो सोड गो हळेमा. गुलाबी पळेल कुडले तुमगेल मीसे नर्तना नवीन नर्तना करतवे. आता तुम्ही प्रार्थना करका देवाला प्रार्थना. चुकी दल गो हळेमा, चुकी दल गो, सोड गो सोड गो हळेमा.